म्हाका तर पॉलिटिक्सान केन्ना रुची ना, म्हाका पॉलिटिक्स चड कांय खबर ना, पूण लोक उलयतात फाटल्यान म्हाका खबर ना कितें उलयतात कशें, पूण आमचें काम आमी करता, दॅट इज आदर्श सेवा फावंडेशन थ्रू. आनी आमचो टीम बरो आहा, इजाज, अली, रियाज, आमचे वैभव, मागीर संदीप म्हणून आहा, अशे खूब जाण, आमचे भिवेश हावजींग बोर्ड, तितून खूब जाण भुरगे आहा ते बरें काम करता आमच्या वांगडा, इट्स बेस्ट. आनी अशें आमी केन्ना पॉलिटिकली अशें चिंतना, कोणूय खंयचोय भुरगो आसूं, गोंया भायलो आसूं या गोंयान आसूं, आमी हेल्प करपाक वयतात, आमचे कडेन जाता तितलें आमी हेल्प करतात तांकां. NGO थ्रू आमी कितेंय हेल्प जाय जाल्यार करूंक शकता, कावन्सिलींग जाय जाल्यार कितें आनी प्रॉब्लम्स. म्हाजें नांव शिवराज. आयज खऱ्यांनी म्हाका बरें दिसता तूं येयलो, टायम दिलो म्हाका उलोवपाचें. येवपाचें कारण इतलेंच आशिल्लें, कारण तें म्हटल्यार की तूं आदर्शा वांगडा काम करता आनी जायते लोक म्हणटा की आदर्शान इलेक्शनाक लढचो म्हणून. कितें सांगीन दिसता? तशें तें इलेक्शनाचें तरी म्हाका चड कांय खबर ना, कित्याक हांव तितून पडना चडसो. हांव NGO थ्रू हांवें काम केलां. पयलीं सुद्दां एक NGO हांव म्हणजे कावन्सिलींग म्हणून करतालो, स्कुलांनी म्हाका धाडटाले ते कावन्सिलींग, हांवें खूब जाग्यार केल्ल्या. मागीर म्हाका आदर्श सेवा फावंडेशन ताणें तें फावंड केलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की काम करूंक करता एका अशें लोकांचे मदीं सोशल वर्क करपाची खूब इच्छा आहा. आनी म्हाजो फ्रेंड तो पयलींच्यान, हांव तेन्ना तितलो आमी क्लोज नाशिल्ले. जेन्ना जेन्ना म्हाका कळ्ळें तो खऱ्यांनी लोकां खातीर पावता, हांवें पर्सनली भुरग्यांक धाडले तेजे कडेन, ताणें तेंची कामां केल्लीं आहा खूब भुरग्यांची. मागीर ते असो हांवें खूब जाण पळयले, कोविडा टायमारूय ताणें काम केलां अशें. ओके, सो कित्याक दिसता की आदर्शान पॉलिटिशनान येवचो असो? अशें की एक आमकां मनीस जाय जो ग्रावंड लेवलाच्यान वयर येयल्लो आहा, तांकां गरिबाची खरी प्रॉब्लम कितें तें खबर आहा. ओके ओके. सो जायते फावट आमी पळयलें की जेन्ना कोविडाचो टायम आशिल्लो तेन्ना कोविडाच्या टायमारूय एक कोविडाच्या टायमार ताणें ट्रॉली केल्ली एक, आनी तेजें इंजिनियरींग तकली लावन तेणें केल्ली. ते बेस्ट हें केल्लें ताणें, म्हणल्यार म्हाकाय लायक जालो. मागीर तो ते CMानूय पळयलो, CMाक सुद्दां लायक जालें. मागीर CMान एक फावटी मेळ्ळो, तेज्या वांगडा उलयलो. मागीर ताणें म्हटलें ताका की ऑल गोवा दिवंक शकता जाल्यार दी. म्हणजे ताणें मागीर आपले जाता तशें 10 ट्रॉलीज रेडी करून ऑल गोवा डिस्ट्रिब्यूट केल्ले. ओके. आनी ते सांग. आनी ताणें अशें हेका तुमी पयला आसतलो कोविडा टायमार भिताले, आमी सुद्दां कोणाक हात लावून भिताले, पूण तो भिवना. आपले गाडयेन घालून लोकांक व्हेल्ले आहा ताणें पर्सनल गाडयेन. हे म्हाका तेजें आजुनूय लायक. मागीर हांवूय तेजें म्हाकाय मोटिवेशन मेळ्ळें की तो भिवना तेन्ना हांवूय गेलो तेज्या वांगडा. आपल्या गाडयेन पर्सनली कोविडा टायमार तुका खबर आहा कशें पावोवंक कोणूच शकना, सगळे भिताले. ते टायमार खूब हेल्प केला लोकांक. केन्ना पब्लिसिटी अशें तरेन करूंक ना. ओके, सो मेन सातत्यान प्रश्न निर्माण जाता तो खंयचो? कारण डेव्हलपमेंटा बाबतींत जर पळयलें आसत जाल्यार प्रिया च्यारी जें आसा कितें हाणें बी डेव्हलपमेंट केल्लो आसा. हय, डेव्हलपमेंट ताणें केल्लो आहा, खूब ते काम करता. कित्याक सत्यना म्हणटा तो काम करपाकूच जाय. इट इज बेस्ट काम करता ते. आनी आमकांय एक असो मनीस जाय तो भुरग्यां खातीर आसूं, ग्रावंड लेवलाचेर काम करूं, हेजेरूय मातशें फोकस करपा जाय. ओके, म्हणजे खंय तरी जॉबाचे बाबतीन आसूं दी, म्हणजे भुरग्यांक कितें आनी हेल्थाचें आसूं दी. हेल्थ इश्यूज जाल्यार खूब आहा आतांच्या जनरेशनाक, हेल्थ इश्यूज खूब आहा. ओके, येस, थँक्यू.